मंत्रीक सत्तेच्या मंत्रिमंडळांतल्यान काडची मागणी करून धरणे आंदोलन सुरूच. कारवार वाल्मिकी विकास महामंडळात जाल्ल्या कोट्यावधी रुपयांच्या गैरव्यवहाराच्या प्रकरणा संदर्भात मंत्री श्री नागेंद्र हांका मंत्रिमंडळांतल्यान काडची मागणी करणं कारवार जिल्हाधिकारी कार्यालया मुखार धरणे सत्याग्रह आंदोलन केले. ह्या आंदोलनात कुमटा होन्नावर विधानसभा मतदारसंघाचे आमदार श्री दिनकर शेट्टी, माजी जिल्हाध्यक्ष श्री व्यंकटेश नायक, जिल्हा सरचिटणीस प्रशांत नाईक, जिल्हा उपाध्यक्ष गजानन गुणगा, कुमटा मंडळ अध्यक्ष जी I Hegde, Honnavar मंडळ अध्यक्ष योगेश मेस्ता, गोकर्ण मंडळ अध्यक्ष गणेश पंडित, ओबीसी मोर्चा जिल्हाध्यक्ष श्री राजेंद्र नाईक, वकील श्री नागराज नायक, अल्पसंख्याक मोर्चा जिल्हाध्यक्ष जॉयसन डायस, कारवार शहर मंडळ अध्यक्ष नागेश कुडेकर, होन्नावरचे माजी मंडळ अध्यक्ष राजेश भंडारी आणि प्रमुख कार्यकर्ते मनोज भट हेमगेलो सहभाग आशिल्लो. तशेंच कुमटा होन्नावर गोकर्ण विधानसभा मतदारसंघाचे प्रमुख पदाधिकारी आणि कार्यकर्ते, उत्तर कन्नड जिल्हा महिला मोर्चाचे पदाधिकारी, वेगवेगळे मोर्चाचे पदाधिकारी आणि कार्यकर्ते मोठ्या संख्येन हाजीर आशिल्ले. सगळ्यान एकजुटीन या आंदोलनात सहभाग घेतलो. ಇವತ್ತು ತೀರ್ಪು ಅಂತ ಆ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ನಾಯಕಿಗೆ ಉಚಿತ ಇದ್ದಾರೆ ಇವತ್ತು. ಅರೆ, ನಮ್ಮ ದೇಶಕ್ಕೆ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ಸಿಕ್ಕಿದಂತ ದಿನ, ಸಾವಿರಾರು ತಮ್ಮ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯಕ್ಕಾಗಿ ಜೀವವನ್ನೇ ಬಲಿ ಕೊಟ್ಟಂತ ದಿನದಂದು ಆ ವಂದೇ ಮಾತರಂ ಗೀತೆಯನ್ನು ಹಾಡುವಾಗ ನೇರವಾಗಿ ಅವ್ರಿಗೆ ಸನ್ನೆ ಮಾಡಿ, ಹಾಡುವವರಿಗೆ ಸನ್ನೆ ಮಾಡಿ ಮೊಟಕುಗೊಳಿಸಿ, ಆ ಹಾಡನ್ನ ಮೊಟಕುಗೊಳಿಸಿ ಅಂತ ಸಿಗ್ನಲ್ ಏನು ಮಾಡಿದ್ದು ಇಡೀ ದೇಶದ ಜನ ಇವತ್ತು ನೋಡಿದ್ದಾರೆ. ವಿಶ್ವದಲ್ಲಿ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ದೇಶದ ಜನ ನೋಡಿದ್ದಾರೆ. ಇವತ್ತು ಇವರಿಗೆ ದೇಶದ ಮೇಲೆ ಅಭಿಮಾನ ಇಲ್ಲ, ದೇಶದ ರಾಷ್ಟ್ರ ಧ್ವಜದ ಮೇಲೆ ಗೌರವವಿಲ್ಲ. ಇವರಿಗೆ ಬೇಕಾಗಿದ್ದು ದೇಶದಲ್ಲಿ ಅಧಿಕಾರಕ್ಕಾಗಿ ಮಾತ್ರ. ಇವತ್ತು ಆಡಳಿತವನ್ನ, ರಾಜಕೀಯವನ್ನ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಅನ್ನೋ ಸಾಬೀತಾಗಿದೆ. ಇವತ್ತು ಸಂಪೂರ್ಣ ಇವತ್ತು ಸಾಬೀತು ಮಾಡಿ ತೋರಿಸಿದ್ದಾರೆ. ನಾವು ದೇಶದ ರಕ್ಷಣೆಗೆ ಇಲ್ಲ, ನಾವು ದೇಶ ಪ್ರೇಮಿಗಳು ಅಲ್ಲ, ದೇಶಕ್ಕೆ ಗೌರವ ಕೊಡುವವರು ಅಲ್ಲ, ದೇಶದ ರಾಷ್ಟ್ರಗೀತೆಗೆ ಗೌರವ ಕೊಡುವವರಲ್ಲ. ನಾವು ಕೇವಲ ಈ ದೇಶದ ಆಡಳಿತವನ್ನ ಅನುಭವಿಸಲಿಕ್ಕೆ ಬಂದಂತವರು ಅಲ್ಲದಲ್ಲ. ಇವತ್ತು 140 ಕೋಟಿ ಜನರಿಗೆ ತೋರಿಸ್ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಇವರು. ಹಾಗಾಗಿ ಇದಕ್ಕೆ ಜನ ಮೆಚ್ಚೋದಿಲ್ಲ. ಇವರಿಗೆ ತಕ್ಕ ಪಾಠವನ್ನ ಕಲಿಸೇ ಕಲಿಸ್ತಾರೆ. ಇಲ್ಲಿ ತನಕ ಇವರ ಮುಖವಾಡ ಮೊದಲೇ ಬಿದ್ದಿತ್ತು. ಆದ್ರೆ ಇವತ್ತು ನೇರವಾಗಿ ಆಗಸ್ಟ್ 15ರ ದಿನ ವಂದೇ ಮಾತರಂ ಗೀತೆ ಮೊಟಕು ಮಾಡಿ ಅನ್ನೋದರ ಮುಖಾಂತರ ಇವರ ದೇಶ ಪ್ರೇಮ ಇಲ್ಲೋದನ್ನ ಇಡೀ ಇವತ್ತು ದೇಶಕ್ಕೆ ಗೊತ್ತಾಗಿದೆ. ಹಾಗೆ ಎರಡು, ಅತ್ಯಂತ ಕ್ರಿಮಿನಲ್ ವ್ಯಕ್ತಿ ಯಾರು? ಸಚಿವ ಬಿ ನಾಗೇಂದ್ರ. ಬಳ್ಳಾರಿಯಲ್ಲಿ ಅವರ ಮೇಲೆ ಅನೇಕ ಕೇಸುಗಳಿವೆ. ಕಳೆದ ಹಿಂದಿನ ಮುಖ್ಯಮಂತ್ರಿ ಸಿದ್ದರಾಮಯ್ಯ ವಿಧಾನಸಭೆಯಲ್ಲಿ ಹೇಳಿದರು, ನೂರ ಯಾರಿಗೆ, ನಮ್ಮ ಆರ್ ಅಶೋಕ್, ವಿರೋಧ ಪಕ್ಷ ನಾಯಕರಿಗೆ, ಆರ್ ಅಶೋಕ್ ಅವರು, 184 ಕೋಟಿ ಅಲ್ರಿ, ಸ್ವಲ್ಪ ಕಡಿಮೆ ತಿಂದಬಹುದು, ತಿಂದಿಲ್ಲ ಹಂಗಲ್ಲ, ತಿಂದಬಹುದು, ಸ್ವಲ್ಪ ಕಡಿಮೆ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಯಾರೋ ಮಾಜಿ ಮುಖ್ಯಮಂತ್ರಿ ಸಿದ್ದರಾಮಯ್ಯ ವಿಧಾನಸಭೆಯಲ್ಲಿ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ. ಇವತ್ತು ಅರೆಸ್ಟ್ ಆಗಿ ಜೈಲಿಗೆ ಹೋಗಿ ಅಂತ ಒಂದು ಕ್ರಿಮಿನಲ್ ಕ್ರಿಮಿನಲ್ ಇವತ್ತು ಮತ್ತೆ ಸಚಿವ ಸಂಪುಟ नरसिंह मार्केट कारवार. तुमकां गरज आशिल्ल्या देव कार्याक आणि मंगल कार्याक, लग्न, मुंज, पूजा अर्चा, होम हवन, गृहप्रवेश अशा शुभ कार्याक लागची केळी पानां, केळी, होमाकाडी, तुळसी, तांब्या पितलेची देवकृत्याची आयदनां, शंख, रुद्राक्ष, पूजेचे कपडे, आंब्या पानां, तोरण, बाशिंग, गायीचे शुद्ध दूध, गोमूत्र, कडधान्य असे सगळे तरेची सामुग्री मेळचे एकमेव दुकान म्हणल्यार नरसिंह मार्केट कारवार. 87 वर्साच्या ग्राहकाल्या विश्वासाचे ठिकाण नरसिंह मार्केट कारवार. एक वेळा अवश्य भेट द्या आणि खात्री करून घ्या. नरसिंह मार्केट, रायकर मेनर, कायकिनी रोड, कारवार.